तर इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान न्यूज केल्लो तुमची परिस्थिती सांगली शेतकऱ्यांची कशी आसा ती। आज ऑफिसर येयलो, ऑफिसरान कितें सांगलें? ऑफिसर येयलो, काब्राल सरांनी आमगे न्यूज केलो तो पळोवन ताका धाडलो आनी तो सांगपा लागलो आपण सरान धाडला, आपूण ऑफिसा वचून पयलीं सद्या तांकां चोवपा वयता म्हणून आपणाक चुरचूर दिसली म्हण तेंचे। आनीक तो येवन चोयलो, आमची जिवा एकदम बरें दिसलें। हांवें म्हणलें खंयच्यान तरी देव आमकां पावलो। आनी मागीर तेणें सांगलां कृषी कार्डा बद्दल उलोवपा लागलो आपुणूच। आमी कांय सांगू ना, आमी न्यूजां उलयलो न्हू कृषी कार्डाचें। आपूण सांगपा लागला तुमी कांय चिंता करनाकाय, आपण तुमकां कृषी कार्ड करून दिता। सगळीं बागेल्या एकठांय दवर, आपूण एक दीस घरा कडेन येवन आपूण तुमकां कृषी कार्ड करून दिता म्हूण सांगलां तेणें। आनी तें म्हाका बरें दिसलां। आनीक कितें तरी सांगलां तुमकां स्किमी ज्यो आसा शेतांच्यो त्यो खंय तरी तुमकां सांगता म्हण सांगलां। म्हणल्यार फेन्सिंग मारपा आपूण पोल घालून ताका हें करून दिता म्हूण सांगलें तेणें आमकां। सगळें प्रॉमिस करून गेला, म्हळ्यार पोल घालून तें फेन्सिंग मारता ती चायणी मारून दुकोर बिकोर कोण भितर येवपा जायना तितलें, आनी मशीन मोडपा जायना तितली तें आमकां करून दिता म्हूण सांगलें तेणें। आनी पसून दुसरी सांगलां लेवल कित्याक करना म्हणपा लागला सर। म्हळ्यार आमकां म्हण सायबा तें जायना, आमकां पयलीं सद्या शिकोवप ना कसलो डॉक्युमेंट काडटो म्हळ्यार। आनीक मागीर तें आमकां कोण लावपा लायला म्हण जाल्यार भियोत म्हूण भियोन म्हळ्यार आमी ताका डजर लावपा आमकां न्हय, आमकां सोंपोन आसा डजर निवळ करपा दिसता वयर सकयल आसता, पूण तें आमकां जायना म्हणलें। मागीर आपूण खंय सरा सांगता आनी कितें जाल्यार तुमकां जाता तितलो हेल्प करता म्हणलें तेणें आमकां। एकदम बरें दिसलें म्हाका। आनी हांवें म्हणलें ताका देव बरो करूं, आमची सदी कोण तरी देवान आमकां कोणा धाडलें अशें म्हणून हांव एकदम हॅपी जालें। पयर आमी एग्रीकल्चर फिल्डाचो एक न्यूज केल्लो, जे कॅटल आसा तेंची खंय तरी लॉस करतात म्हणून। आयज तुमी येयल्ले आसा, कितें दिसून येयलें तुमकां? काल सुमारे 5:15 वाजता ऑनरेबल MLA म्हाका एक व्हिडिओ धाडलो, जितून आमचे जे लोकल फार्मर्स आसात तांकां जे स्टँडींग क्रॉप आतां अख्खे ज्योती वरायटी लायला पॅडीची, तांकां खुबसो लॉस जालो। ताचें कारण हें की तें कुंपण केलां तेमी सभोवती, ते कुंपणाक न जुमानता सुद्दां काही जे रेडे जावं गोरवां आसा ती तांकां धेमण मारून ते मोडटा आनी भितर वता, आनी जे उबे जे पीक घेवपा टायमार सगळें तांकां टोटल लॉस जालो। तो जेन्ना हांवें व्हिडिओ पळयलो तेन्ना हांवें सराक सांगलें की हांव वेरी नेक्स्ट डे हांव ऑफिसान सुद्दां डायरेक्ट पावना, डायरेक्ट आमी फिल्डार येयले आनी एक आमचे ऑफिशियल आनी हांव सुद्दां थंय वचून आमी पळयलें। तेन्ना आमकां आढळून येयलें की खूब जवळ जवळ म्हाका दिसता 2 हेक्टर सुमार एरिया आसा, ती ते ऑलमोस्ट 10-20 लोक आसात तितून एक पारंपारीक ते संघटीत शेती करतात। सो हांवें तांकां सांगलें की तुमची कृषी कार्ड आसा काय ना। सो म्हाका जाणून एक गोश्ट लक्षात येयली की ते एग्रीकल्चरा सगळे बेनिफीट घेवपाक ते एलिजिबल आसात, कृषी कार्डूय तेंची करपाक मेळटा, तरी पूण ते पावल ना। हेजें कारण म्हाकाय खबर ना, हांव हिंगा नवीन आसा। सो तांकां हांवें एक आश्वासन दिलें की तुमी एग्रीकल्चर ऑफिसान न येता तुमचे घराडेनच आमी आतां फुडली सोमारा म्हणजे 2 दिसां नंतर आमी सोमारा 11 वाजता सगळे जे ज्या लोकांची नासाडी जाली, ज्या लोकांनी कृषी कार्ड केलें ना, ज्या लोकांक एलिजिबल आसा ते सगळ्यांनी, आनी ज्या लोकांक डिपार्टमेंटाच्यो स्किम्स खबर ना तेजे खातीर आमी एक तेंच्या घराडेनच एक कॅम्प घेतलो, आयोजीत करतले आमी। आनी त्या कॅम्पा अंतर्गत आमी डॉक्युमेंटेशन जें कितें आसा तें तेमी थंयच्या थंयच दिवपाचें, एग्रीकल्चर ऑफिसार येवपाची गरज ना। आमी स्वता थंय वचून तेंचे जे जे कितें लागता, फॉर एग्जाम्पल तांकां एक अंडरटेकींग लागता तें सुद्दां अंडरटेकींग आमी तेंच्या ऑन देअर बिहाफ आमी स्वता करतले। आनी जे कितें लॉस जाला तेंचे कृषी कार्ड करून डिपार्टमेंटा अंतर्गत तांकां कंपेन्सेशन दिवपाक आमी जाता तितले प्रयत्न करता, आनी दे आर एलिजिबल, तांकां ते मेळटले हेजी हमी सुद्दां हांव दितां। तेजे व्यतिरिक्त ज्यो डिपार्टमेंटाच्यो वेगळ्यो वेगळ्यो स्किम्स आसात ते सुद्दां तांकां आमी उलगडो करतले। आनी जे आमचे आतां पळय खुबशे शेतकार आसात ते बाबडे तांकां एक कॉम्प्लेक्स आसता की एग्रीकल्चर ऑफिसाक कशें येवप, कितें डॉक्युमेंटेशन जाय। सो म्हाजो ह्या माध्यमांतल्यान एक संदेश आसा प्रत्येक शेतकार केपें वाठाराच्या की तुमी एक फोन सुद्दां केलो जाल्यार आमचे जे शेतकरी अधिकारी आसत जावं ऑफिशियल्स कोणी आसत, आमचे आतां प्रत्येक पंचायतींनी आमचो मनीस बसता डिपार्टमेंटाच्यो फॉर्म्स घेवपाक, डिपार्टमेंटच्यो स्किम्स समजोवपाक। कोणी समजा सांगलें जाल्यार डायरेक्ट आमच्यान थंय वचून तेंचे शंका कुशंका जे कितें आसा तेंचे समाधान करपाक जाता। त्या व्यतिरिक्त प्रत्येकाचें स्वागत आसा एग्रीकल्चरा। समजा आतां हें सुद्दां एक तांकां हांवें आनी एक कल्पना दिला की 20 लोक आसा ते तो तांकां संघटीत शेती म्हणजे कम्युनिटी फार्मींग हो जो आमचे गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचो जे एक सगळ्यात उत्तम प्रकल्प आसा, जितून 80 ते
90% सबसिडी गव्हर्नमेंट स्वतः खिशांतल्यान लोकांक दिता आणि ती एड सोर्स आसा. म्हणजे समजा एक 2 लाख रुपया खर्च जर आयलो जाल्यार जवळ जवळ 1,80,000 सुमार गव्हर्नमेंट आपल्या तिजोरींतल्यान लोकांक दिता आणि उरलेले 20,000 रुपये समजा तुमचा एक 20 लोक आसा जाल्यार प्रत्येकी 1,000 रुपये पडटा. आणि इतली बरी सोयीस्कर आणि इतली सोपी सुटसुटीत स्कीम म्हाका दिसना इतर खंयच्या राज्यान आसत. सो हेजो प्रत्येकानी लाभ घेवचो आणि हांव आवर्जून सगळ्याक सांगता की कम्युनिटी फार्मिंग जाता तितली प्रमोट करा. समजा तुमकां कांय खबर ना जाल्यार आमची दार सदां उगडे आसा प्रत्येका खातीर. सो तुम्ही आमकां शेनवार आयतार केन्नाय तुमी विचारपाक शकता. अशें ना की शेनवार आयतार आमी कोणा फोन रिसीव करना किंवा हें केन्नाय आफ्टर ड्युटी आवर सुद्दां आमी अवेलेबल आसात. आनीक हांव काब्राल सराचे धन्यवाद मागता की तेमी हो विशय अत्यंत गांभीर्याने घेतलो आणि ते खूब प्रॉम्प्ट आसा असले एक्शनाक. सो हांव तांकां आणि शेल्डे वाठाराक आमी इन गोवाच्या माध्यमान पयलींच एक न्यूज केलो की शेतीचे नुकसान कशे पद्दतीन हांगा शेल्डे भागात जाल्ले आसा. जी जनावर आसा रेडे आसतले किंवा गोरू जी आसा ती बरोवन हांगा जे 2 एकर जमीन आसा तितून भितर नासाडी केल्ली आनी शेतकारांचे खंय तरी पोटार तेंच्यांनी मारलेले आसा. हे जेन्ना करता तेन्ना बेवारस गोरू आसतली किंवा बाकीची गोरू जी आसा ती खंय तरी सोडली गेल्ली वयता मोकाट आनी ती हांगा वाट लायता. आतां प्रश्न तो शेतकऱ्यालो. शेतकरी काबाड कशें करता हांगाची कात जी आसा ती तेंची काळी पडटा आनीक रक्ताचें हांगा उदक जाता आनी अशी परिस्थितीक हांगा शेत लावप जाता. आयज शेतकरी जिवंत आसा म्हण खंय तरी आमचें जग सुद्दां आयज खंय तरी त्या उपाशी पोटांक न्हिदना. खंय तरी अन्न हे पोटांक घालून न्हिदता. आमी कोविडा टायमार पळयलें आयज शेतकरी त्या टायमार आसले म्हण लोक जे आसा ते खंय तरी जगले. आयज ह्या वाठारांक भितर पळयता बायल मनशां ज्यो आसा ज्यो कशे पद्दतीन काबाड कश्ट करतात आनी आपलो उदरनिर्वाह करता. कारण त्या टायमार शिक्षण नासलें हेजे कोतान सगळे लोक जे आसले त्या टायमा वयले ते सगळे हांगा शेतांत काम करताले आनी शेतां काम करून ह्या शेताचे आपले पोट भरताले. अशा जेन्ना सरकार जेन्ना म्हणटा सदांच म्हणटा की लोकांनी शेतकऱ्या शेती तूं वेवसाय देंवपाक जाय आनीक केन्ना देंवपाक जाय जाल्यार त्या टायपाचो ऑफिसर जे आसा जे आमचे नायक गांवकर जे आसा काणकोणचे जेडीओ जे पयलीं काणकोणा काम करताले ते आतां केपें येयल्ले आसा आनी रविराज नायक गांवकर जो आसा तो बरो ऑफिसर म्हणून असले ऑफिसर मेळ्ळ्यारच खंय तरी हांगा शेतां आसा ती फुडली एका पिळगे करपाक शकता. आमी पळयता ती जी आमची पारंपारीक शेतां जी आसा आयज सांबाळून दवरपाची गरज आसा. आनीक जेडीओ जे आमचे रविराज सारखे जेडीओ जर मेळत जाल्यार हांगा खंय तरी शेतकारांची राहत मेळटली. कारण तेणी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आमी न्यूज केल्लो दाखयल्ले शेतकारांचो प्रॉब्लेम दाखयल्लो. कशी पद्दतीन कुंपण जे आसा ते मशिनी उडयल्ले हेंवूय दाखयलें आनी शेताची नासाडी कशी जाला हेंवूय दाखोवन दिल्लें आमी. आनी तेजे नंतर रविराज जो आसा नायक गांवकर जो जेडीओ आसा तेणी स्वता शेतां येयलो आनी शेतकारांक तेणी प्रॉमीस केल्ले आसा तुमची कृषी कार्ड आसलें किंवा बाकीची तुमकां ज्यो नुकसान भरपाई जी आसा ती दिवपाचे प्रयत्न जो आसा यत्न आसा तो आपूण करतलो. आनीक बरें दिसता की कुडचडेचो आमदार जो आसा निलेश काब्राल हेणी तात्काळ इन गोवाचो न्यूज पळयले नंतर तो न्यूज जो आसा तो जेडीओक फॉरवर्ड केलो आनी ताका इन्स्ट्रक्शन दिलें की ह्या शेतकऱ्याचो जो प्रॉब्लेम आसा तो सॉल्व करपाक जाय. हे शेतकरी आपले आसा आनीक त्या दृश्टिकोनांतल्यान आयज पावल उखलिल्ले गेल्ले आसा. इन गोवा सदांच सत्य हें आसा तें फुडें हाडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा इन गोवान आनी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान अनेक जाणांक न्याय सुद्दां मेळ्ळो आसा. जे न्यूज केला आसा ते फॉलोअप न्यूज करपाक आमकां संदी मेळ्ळी आसा कारण ती कामां जाल्ली आसा. आमी विनाकारण कोणाक बोट दाखयला. अनेक कॉमेंट्स जे आसात कॉमेंट्स आमी पळयतात काही लोकांक कॉमेंट्स करपाची वायट कॉमेंट्स करपाची संवय जाल्ली आसा. पूण कोणा खातीर बरो हात फुडें काडून आदार दिवपाक हें कोणाक कळना. पूण आमची इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आमी बरें तें काम केल्लें आसा. लोकांक न्याय दिवपाचें सदांच प्रयत्न केल्ले आसा आनी आयज शेल्डे भागांतल्या वाठारांतल्या जे लोकांलो लॉस जाल्लो जे शेत सगळे मशिनी काबार केल्लें अशा शेतांक रावन आमी आयज खंय तरी तांकां न्याय दिवपाक आयज जो आमचो रविराज नायक गांवकर जेडीओ जो आसा तेणी येवन तांकां प्रॉमीस केल्लो होच न्याय आसा आनी तांकां नुकसान भरपाई जी आसा ती दिवपाचें काम सुद्दां निलेश काब्राल आसतलो आमदार जेडीओ आसतलो हेंच्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा. नवीन धोरण किंवा नवीन स्किमी ज्यो आसा एग्रीकल्चराच्या संदर्भात त्यो हांगा गांवांक येवन तेणी ह्या लोकांक आपूण स्वता गांवांक येवन मिटींग घेवन हे सगळे ज्यो सुविधा सोयी आसा त्यो आनीक ज्यो स्किमी आसा त्यो आपूण सांगतलो हेंवूय तेणी प्रॉमीस केल्लें आसा. म्हणटकीर आयज बरें दिसता की ह्या लोकांक खंय तरी एक राहत मेळटली खंय तरी आदार हो मेळटलो. तो 4 आण्याचो 8 आण्याचो पूण आदार हो मेळटलो.